नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्रा खातीर सुशांत कुंकळयेकार हांणी बरोवन धाडिल्लें हें दक्षिण गोंय जिल्लो वार्तापत्र. वाचपी देवश्री कामत. सध्या पुराय गोंयांत चवथीचो माहोल पसरला. 1.5 दिसांचे, 5 दिसांचे, 7 दिसांचे आनी 9 दिसांच्या गणपतीचें विसर्जन जालां आनी आतां वेध लागल्यात ते 11 दिसांच्या गणपतीच्या विसर्जनाचे. मडगांवच्या पिंपळापेड गणपती सयत मडगांव, केपें, काणकोण, कुडचडें, सांगें, फोंडा आनी मुरगांवच्या 11 दिसांच्या गणपतीचें फाल्यां विसर्जन जातलें. त्या शिवाय मडगांवच्या समर्थगड हांगा पुजिल्ल्या गणपतीचें 21 दिसांनी विसर्जन जावपाचें आसा. पुराय दक्षिण गोंयांत 1.5 दिसांच्या गणपतीचें मोठ्या उमेदीन विसर्जन जालें. त्या उपरांत 5 दिसांच्या गणपतीचें मोठ्या उमेदीन विसर्जन जालें. फोंडा म्हालांतल्या आडपय हांगा 5 दिसांच्या गणपतीच्या विसर्जनाच्या निमतान आकर्शक चित्ररथांची मिरवणूक जाली. आडपय हांगाची घरां दर वर्सा 5 दीस गणपती पुजतात आनी ह्या गणपतीच्या विसर्जनाचो सुवाळो एक खाशेलो सुवाळो आसता. अंदू वर्सा ह्या सुवाळ्याक वेगवेगळ्या आध्यात्मीक आनी पौराणीक विशयावयल्या चित्ररथां सयत ऑपरेशन सिंदूर ह्या संकल्पनेचेर आदारीत चित्ररथ आशिल्ल्यान ह्या चित्ररथान सगळ्यांचें लक्ष वेधलें. ह्या उत्सवात दर वर्सा केंद्रीय मंत्री श्रीपाद नायक हे सामील जातात. ह्या उत्सवा विशीं आपलें मत मांडटना आडपयचो हो वैशिश्टपूर्ण असो 5 दिसांचो एकवटीत चवथ उत्सव हो आनंदाचो उत्सव आसता आनी गोंयभर विखुरलेले लोक ह्या उत्सवा निमतान आडपयत एकठांय जातात अशें तांणी सांगलें. सार्वजनीक गणपती उत्सव आनी देखावे हो ह्या उत्सवाचो खाशेलो आंग आसता. दक्षिण गोंयांत वेगवेगळ्या सुवातींनी गणपती उत्सवाच्या निमतान अशे देखावे उबे केल्यात. ह्या शिवाय गणपतीच्या वयर बांदिल्ली माटोळी हें एक खाशेलें आकर्शण आसता. वेगवेगळ्यो संकल्पना घेवन बांदिल्ल्यो माटोळ्यो लोकांचें लक्ष वेधतात. अंदू वर्सा दक्षिण गोंयांतल्या प्रियोळ हांगा दत्ता नायक हांणी आपल्या माटोळेंतल्यान 340 फळां आनी वनस्पतींचो वापर करून नवदुर्गा गावशीकान्न ह्या देवीचो देखावो तयार केलो. ही माटोळी तयार करपा खातीर नायक कुटुंबियांनी अनमोड चोर्ला हांगाच्या रानांनी वचून दुर्मीळ अशीं रानफळां एकठांय केल्ल्यान ही माटोळी सगळ्यांचें लक्ष ओडून घेवपी आशिल्ली. हेर जाग्यांनी अशा माटोळींतल्यान वेगवेगळ्यो आकृत्यो तयार केल्ल्यो. चवथीचें निमीत साधून कला आनी संस्कृती खात्याच्या जोड पालवान कुडचडें हांगा गणेश यात्रा 2025च्या कार्यावळीचें आयोजन केल्लें. काकोडा कुडचडें सार्वजनीक गणेशोत्सवान ही कार्यावळ आयोजीत केल्ली. ह्या कार्यावळींत उदयपूरच्या पश्चिम क्षेत्र सांस्कृतीक केंद्राच्या कलाकारांनी वांटो घेतिल्लो. ह्या कार्यावळीचें उक्तावण कला आनी संस्कृती खात्याचे अधिकारी प्रदीप नायक हांणी केलें. ह्या वेळार उलयतना कला आनी संस्कृतीच्या संवर्धनांत लोककलाकारांचें योगदान म्हत्वाचें आसता अशें मत तांणी उक्तायलें. ह्या वेळार अवधूत नायक, नवीन खाणेकार, समीर नायक, ममता देवी, दीपक नवलखा, दिनेश नाथ, सुरभी मनसाळे आनी समप्रिया पुजा हे कलाकार हाजीर आशिल्ले. ह्याच कलाकारांनी उपरांत पंटेमळ कुडचडें हांगाच्या गणेशोत्सवांत आपले कला प्रकार सादर केले. चवथीचो उत्सव हो पर्यावरणाक ओपिल्लो उत्सव अशें मानतात आनी हेच खातीर गणपतीची मुर्ती मातयेची आसता आनी गणपतीची माटोळी ही रानवटी फळां, फुलां आनी भाज्यांनी तयार केल्ली आसता. ह्याच खातीर गणपतीक निसर्ग देवता अशें म्हणटात. चवथीचो होच संदेश मडगांवच्या पॉप्युलर हायस्कूल ह्या शाळेन फुडें व्हरतना गणपती उत्सवांत प्लास्टिकच्या पोतयांचो चड वापर जावचो न्हय हे खातीर मडगांवच्या वेपाऱ्यान कपड्याच्यो पोतयो वांटल्यो. ह्यो पोतयो पॉप्युलर हायस्कूलच्या मुळाव्या शाळेंतल्या विद्यार्थ्यांनी तयार केल्ल्यो. ह्या मोहिमेची सुरवात शाळेच्या मुख्याध्यापिका सुचिता देसाय आनी वेवस्थापन समितीचे वांगडी वल्लभदास रायकार हांणी केल्लें. ह्यो पोतयो विद्यार्थ्यांच्या पालकांनी तयार करून शाळेंत दिल्ल्यो. त्यो मडगांवच्या वेपाऱ्यांक वांटतना चवथीच्या उत्सवांत प्लास्टर ऑफ पॅरिसाच्यो मुर्त्यो पुजच्यो न्हय तशेंच सजावटी खातीर थर्माकोलाचो वापर करचो न्हय अशें आवाहन लोकांक केलें. आदिवासी समाजांतल्या युवकांक फुडें काडपा खातीर केंद्र सरकारान आदी कर्मचारी अभियान हो उपक्रम हातांत घेतला. ह्या उपक्रमा अंतर्गत मडगांवांत 4 दिसांची कार्यशाळा निकतीच घडोवन हाडिल्ली. ह्या कार्यशाळेचें उक्तावण आदिवासी कल्याण मंत्री रमेश तवडकार हांणी केलें. ह्या वेळार उलयतना तवडकार हांणी गोंयांतल्या 50% आदिवासी आत्मनिर्भर आसात, मात उरिल्ल्या 50% लोकांक प्रशिक्षीत करून मुखेल पावंड्यार हाडपाचें उद्दिश्ट दवरून गोंयांत हें अभियान सुरू जालां. ह्या अभियाना खाला गोंयांतल्या 5 ते 6 हजार आदिवासी कुटुंबांचो दर्जो वाडोवपा खातीर यत्न जातलो अशें तांणी सांगलें. ह्या सुवाळ्याक आदिवासी कल्याण खात्याच्यो सचीव चेष्टा यादव, दक्षिण गोंयच्यो जिल्लोधिकारी एग्ना क्लिटस आनी आदिवासी कल्याण खात्याचे संचालक दीपक देसाय हे हाजीर आशिल्ले. आनी इतल्यान सुशांत कुंकळयेकार हांणी बरोवन धाडिल्लें
हे दक्षिण गोंय जिल्लो वार्तापत्र सोंपलें. नमस्कार.